वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटा कडच्यान आमी वर्सावळीचें डिसिल्टींग करतात. ते भशेन ते हांगा आमी सुरवात केल्लें आसा. डिसिल्टींग करतना जे बिल्डिंगेंतल्यान डायरेक्ट डिस्चार्ज गटरांनी जाता, ताच्या खातीर तुमकां दिसता की काळें जाल्लें आहा आनी मागीर फुडें ही आल्गी फॉर्म जाल्या. वर्सावळीची हीच कंप्लेन. आतां सिवरेज एसपीडीए मार्केटान कनेक्ट पावल्या. ती हांगाय ह्या वर्सा कशी तरी आमी पावयतात आनी ताजे मागीर सगळ्यांनी ती डिस्चार्ज हें जावंक जायना. दुसरें म्हणल्यार म्युन्सिपालिटीन जें कितें चलयलां, म्युन्सिपालिटीची प्रायोरिटी तुमी पळयल्या. म्युन्सिपालिटीन डिसिल्टिंगाक आनी प्री मॉन्सून प्रिपरेशनाक इतलो फोकस करूंक ना. पावस येवचे पयलीं जो जो फोकस जाय तो म्युन्सिपालिटी कडच्यान जायना आनी म्युन्सिपालिटीन तें क्लीन सारकें करूंक ना. कावन्सिलरांचे इश्यू असो आहा की तांकां 4-5 दीस लेबर, 8 लेबर दिले आनी तांचे वॉर्डांनी कामां जावंक ना. सो ताजे खातीर आमी पर्सनली आमचे ओन पयशांनी आमी पूर्ण फातोर्डान हें डिसिल्टींग करतले, जंय कावन्सिलरांक जाय थंय. जंय आमचे कावन्सिलर ना थंय हांव नागरिकां कडेन मागता की तांणी आमची हेल्पलायन 8888 411 111 ह्या नंबराचेर सांगचें की बाबा हो जाग्याचेर हें क्लिनलीनेस करपाक जाय. तें आमी करूंक लागतले. सो सगळे वॉर्डांनी आमी आयच्यान सुरवात करतले आनी हें डिसिल्टींग डब्ल्यूआरडीचें आमी करतले. सो म्युन्सिपालिटीचें प्रायोरिटी ज्यो आसूंक जाय त्यो, म्हाका दिसता म्युन्सिपालिटीच्यो प्रायोरिटी क्रिकेटीचेर पाविल्ल्यो आहा वा आनी खंय पाविल्ल्यो आहा. सो ताजे खातीर आमची प्रायोरिटी पावसाचे पयलीं क्रिकेट न्ही, आमची प्रायोरिटी पावसाचे पयलीं प्री मॉन्सून कामां करप, डिसिल्ट करप ड्रेनेजीस, रस्त्याच्या सायडीन गटरां क्लीन करप आनी रस्त्यार जे फोंड पडल्यात ते आमी बेगीनल्या बेगीन रिपेर करतले. 18 तारखेच्यान तें काम इलेक्ट्रिसिटीक बंद करपाचो आदेश आयिल्लो आहा. So between that to the monsoon time आमी हे पॅच वर्क कंप्लीट करतले. सो हो आमचो फोकस आहा. ते भशेन हांवें आतां म्युन्सिपालिटीची तुमकां प्रायोरिटी सांगली. म्युन्सिपालिटीची प्रायोरिटी क्रिकेट जाल्या, प्री मॉन्सुनाचें काम न्ही, गटरां क्लीन करपाचें न्ही. सो प्रायोरिटी सरकाराच्यो तर खंयच्या खंय पावल्या जाल्यार नॅचरली हें सगळें 12 बिरेस्तार जातलें. आतां टोटल एक्सपेन्सीस कितलो? टोटल एक वॉर्डाक 5-5 लाखाचें आमी काम करता. बेसिकली मशिनान करतकर इजी जाता तें. मॉन्सून प्री वर्क. हय, सगळे आगे फातोर्डा कोताय. आयज दिसा तो हिंग पावलो आहा, दवांडे पावलो आहा. दवांडे ही प्रॉपर्टी आमकांय पडटा आनी हो नाला बरो व्हडलो चड उदक वचपा तो. आतां मातसो ते 15-20 वर्सां जालीं एक कोणें हातूय लावूं ना आनी हो हितूर येवन जालो ब्लॉक आहा. आज आज विजय सरदेसाय आमकां हेल्प करून हें कोत्ता. डिसिल्टींग चालू आहा, पावली हिंगा. वर्क कोण करता डिसिल्टींग? विजय सरदेसाय आपल्या ओन खर्चांतल्यान करता? डब्ल्यूआरडी? डब्ल्यूआरडी. डब्ल्यूआरडीन मशिनां दिल्या तुमकां. ओके. ही आतां कितें, सायण न्हंयचो फांटो? नाला तो. नाला. नाला व्हडलो. सारको कनेक्ट ओल्ड न्हंय न्हंयक सारको खंय रिवर्साल. रिवर्सालाक. हय. ओके ओके सो हे आतां दवंड्याचेर काम चालू आहा? हय. खंय पासून काम चलतालें तुमचें आतां हें? हें सारकें ती पावपासून न्हू, आल्लेम आल्लेम. आल्लेम पासून थंयच्यान? हय, आतां थिंग मागीर मुखार आहा तो बायपास रोड न्हू, आल्लेम गेलो तो. थिंग पावतले हे सर. आनी तेज मुखार आहा सारको दवांडे पावतलो तो सर. दवंडे. हय. पीस मार्केट. पीस मार्केट. Okay, done.